मागीर हांवें म्हणलें घाल. हय. म्हाका म्हणालो वेर वॉज जीजस बॉर्न. मागीर वेर वॉज जीजस बॉर्न काय म्हणालो. तुवें कितें सांगलें? हांवें रोखडें सांगलें फाटाफाट. हय. Jesus was born in Chinchinim, at present is working in MPT, he married and having one son. अरे कितें सांगलें तुवें? कितें सांगलें सारकें. आतां कोण जीजस खबर सांगत रे? तो अरे जीजस चिंचोणी तो कॉमेडी करतो. अरे होय तो आतां एमपीटी कामा आहा, काजार जाला, भुरगो आहा मरे. अरे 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 तुका तेणें विचारलो जेजू क्रिस्ता खबर. अरे जेजस क्रिस्ता जाल्यार तेणें म्हणपाचें जीजस क्रिस्त म्हणून, तें जीजस क्रायस्ट म्हणूं ना, तेणें म्हाका जीजस म्हळ्यार हांव तो बसत मेलो. हय. म्हाका म्हणालो ओके म्हणालो आतां तुगे म्हणालो मातशें जनरल नॉलेज चॅक करुया. हय. कळ्ळें तुका? हय. म्हाका म्हणालो एक सांगू, हय. तूं इंडियेचो असो येयलो म्हणटकूच आपूण तुका इंडियेचें क्वेश्चन घाता. हय. गोंयसून तूं मुंबय वयता, हय. गोंयसून तूं मुंबय वयता आसतना वाटेर तुका कितली वोल्तां मेळटली? मागीर कितली वोल्तां मेळटा काय म्हणालो. मागीर कितें सांगलें? हांवें म्हळें फकत 2 वोल्तां. गोंयसून मुंबय वचपाक 2 वोल्तां. गोंयसून मुंबय वचपाक 2 वोल्तां? वय रे 2 वोल्तां रे. अरे 600 किलोमीटर वाट आहा ती. अरे हांव तुका सांगता 2 वोल्तां मेळटाय. 2 कित कोर? तूं गोंयसून मुंबय हुंचे आटी वच. हय. आं? तूं 2 वोल्तां. कित कोन? एक रायट एक लेफ्ट. तूं रायटान वयतलो ना तर लेफ्टान वयतलो, जालें ना? 2 वोल्तां. हो इंटरव्यू. मागीर म्हणालो तो बरें आतां आनी एक म्हणालो एक क्वेश्चन तुका कितें जाता हिंगसो सांग म्हणालो. तूं आतां इटालिया येयलो आहा, हय. तूं इटालिया सोन, हय. इटालिया सोन तुका सांग म्हणालो तुगे इंडिया पयस पोटा. हय. कळ्ळें तुका? हय. ओ चोंद्रीम पयस पोटा. मागीर हांवें म्हळें हय. हिंगसो इंडिया पयस पोटा, चोंद्रीम म्हाका बोगले पोटा. चोंद्रीम बोगले पोटा? हय. कितको रे? अरे तूं म्हाका सांगू, हय. हिंगसो तुका इटालिया इंडिया दिसती पडा ना, चोंद्रीम दिसती पडा. हय. मागीर चोंद्रीम दिसती पडटी वच बोगले जालो ना. एशको इटाली सोयल तूं आनी तूं उडपी सोयल सोद म्हाका. उडपी?